सो 28 तारखेक एक डेड बॉडी अननोन पर्सनाची मेवलेली बोडगेश्वर देवळा कडेन तेचेर एक्युजाक तुमी आतां अरेस्ट केला मातशें इन्फॉर्मेशन दिया. 28 तारखेक आमकां एक इन्फॉर्मेशन येयल्लें की अननोन डेड बॉडी आसा म्हणून बोडगेश्वरा कडेन बोडगेश्वराच्या सायडीक ग्रावंडाचेर ते अभंगरी पोस्ट जाता थंय. सो थंय गेले आमी आनी बेज्ड ऑन दॅट आमी पयलीं इनिशियली UD रेजिस्टर केल्ली अननॅचरल डेथ. मागीर आमी पोस्टमॉर्टम केलो डेड बॉडीचो. ते डेड बॉडीच्या पोस्टमॉर्टमाचेर आमकां अशें दिसलें की ती मर्डर आसा म्हणून. सो अकॉर्डिंगली आमी ती मर्डर रेजिस्टर केली आनी आमी इन्वेस्टिगेशन चालू केलें. इन्वेस्टिगेशन चालू केलें आनी आमकां अशें इन्फॉर्मेशन मेळ्ळें की ते झगडी हे आमचे मर्डर पळय जाल्लेली आहा ती ते फ्रेंडा भितरूच कितें तरी झगडी जावन जाल्लेली आहा म्हणून अशें इन्फॉर्मेशन मेळ्ळें आमकां. आमी अशें बेज्ड ऑन आमचे सोर्सीस आनी रिलायबल इन्फॉर्मेशन. मागीर आयज आमकां कळ्ळें की एक ते हितून इनवॉल्व आसलेलो एक मनीस मोरड ते वाटेन आसा म्हणून थंय लिपोवन रावलेलो आमकां. अकॉर्डिंगली आमी टीम बी फॉर्म केल्यो आमच्यो आनी त्या मनशाक आमी धरलो, चेस केलो आनी ताका धरलो आनी ताका पुलीस स्टेशनाचेर हाडलो. हें इन्वेस्टिगेशन फक्त रिलायबल सोर्सीस इन्फॉर्मेशन आनी आमचे नेटवर्क हेचेर ही केस डिटेक्ट जाल्ली आसा. आनी ते एक्यूज तेजें नांव आसा सवन कोबा सिंग, सन ऑफ चोबा सिंग. तेजी एज 43 years आनी कच्चर आसामाचो तो. आनी ही झगडी फक्त अंडर इन्फ्लुअन्स ऑफ अल्कोहोल आनी जेवणाचें चिकन केल्लें ते हेचेर डिस्ट्रिब्युशना खातीर ही झगडी जाल्ली आसा. दुबाव कित्या खातीर येयलो तुमकां की सस्पेक्टेड मर्डर आसूं शकता? बेज्ड ऑन ते डेड बॉडी आमी पयली थंय आमकां पयलीं मातशें असो डावट कसो आसलो पूण आमकां कन्फर्म नासलें. बेज्ड ऑन पोस्टमॉर्टम रिपोर्ट कळ्ळें की आमकां ती मर्डर जाली. हय, कानाचो मातसो एक पार्ट तेचो नासलो. कितें घेवन हे केलो वेपन? वेपन तेची हे आमची शार्प आहा एज अशें हें येयल्लेलें आहा. ते इन्क्वायरी आमची चालू आसा. रिकवर जाला? रिकवर ना अजून नासलो. ओके. सस्पेक्टेड एकलो आसूं शकता आनी कोण तरी? सस्पेक्टेड आमी तेजेर बेज्ड ऑन इन्फॉर्मेशन आमी तेजे कडसून एक्युजा कडसून इंटरोगेशन करून पळयतले फुडलें कितें आहा जाल्यार. आनी एक्युजा खंयसून अरेस्ट केलो? एक्यूज मोरड आहा पळय, मोरड थंय वचून चेस करून आमी अरेस्ट केल्लो आहा तेका. तो कान कट केला आनी ते रगत व्हांवून तरी हे जाल्ली आसा. हय, डेथ तशी जाल्लेली आहा तेजी. पळय बेज्ड ऑन पोस्टमॉर्टम रिपोर्ट तशें आहा. आनी पळय एक्यूज खंयचो कितें? इन्वेस्टिगेशन चालू आहा आमचें. पळोवया बेज्ड ऑन फुडलें इन्क्वायरी करून. आनी सो एक्यूज खंयचो? ही इज फ्रॉम आसाम. तो तेजो फ्रेंडूच थंयच रावतालो हांगसर? असोच लेबर टायप. येस. थँक्यू.